नमस्कार, हांव रवी हरमलकर हणजूण गांवचो. आयज आमकां एक शॉकिंग न्यूज कळ्ळा मिडिया थ्रू चॅनल थ्रू कितें ह्या वर्सा परत सनबर्न 27, 28 आनी 29 तारखेर जाता म्हणून. एकदां कॅसिनो आतां आयच्यान स्टार्ट जालो तो एक पयलीं आमच्या हड्ड्यार घातलो तेंच्यांनी कॅसिनो. कित्याक सांग कॅसिनो लोकलांक आमकां कांयच फायदो ना. आनी आतां सनबर्न पॅन्डेमीक आसा. पॅन्डेमीक म्हणजे तुमकां पयलीं लोकांक पयलीं कळपा जाय बाबा पॅन्डेमीक हो वर्ड कितें तो. पॅन्डेमीक हो 1 आनी 2 म्हयने उरना, तो वर्सांचे वर्सां उरता. मॉडर्न जमान्यान मॉडर्न स्टेट्स लायक UK USA हांकां तो कंट्रोल करपाक जावना. आनी इंडिया असली स्टेट जेका एक बॅड ना फॅसिलिटी दिवपाक, थंय हेंच्यांनी कंट्रोल जावना. तरी पूण हे सनबर्न हाडपाक सोदता. सनबर्न म्हणजे कितें, 1 आनी 2 लोक न्ही, थंय हजारांनी लोक येता. आनी सनबर्न म्हणजे फक्त खा प्या मजा करा म्हणजे कितें पिवपाचे, ड्रग्स घेतात. पोरू म्हाका दिसता 3 ते 4 भुरगे मेले ड्रग्स घेवपाक, तेचेर इन्क्वायरी जावंक ना. हो बाबू आजगांवकर आसा पळय, सगळ्याकून खराब मनीस म्हणजे कितें, फक्त तो पयशे, तांकां पयशे मेळ्ळे कितें, ताका लोकांचे आमच्या गोवन्स आसा तेच्या लायफाचें कांयच पडलें ना. तो आतां फुल्ला सनबर्न करपाक. प्लस तो एक्सिडेंटल CM प्रमोद सावंत, यंग एंड डायनॅमीक म्हणटा तो फक्त आसा. यंग एंड डायनॅमीक फक्त हेची पोटां भरपाक, बिल्डरांची पोटां भरपाक आनी कॉर्पोरेट लॉबीची. तेतूनसून एक कॉर्पोरेट लॉबीचे हे सनबर्न. गरीब लोक थंय कोण वचना. हांव हेचेर पोरू कंप्लेंट केल्ली म्हाजी, बिकॉज ऑफ द लावड सावंड. हितूनसून लोकांक थंय त्रास जाताले. म्हाजी कंप्लेनीची कोणीच एक्शन घेवंक ना, दखल घेवंक ना. आनी म्हाका असो कुस्कूट कशें काडून भायर उडयले. त्या खातीर हांव तुका सांगता, तुमकां गव्हर्मेंटाक हांव शातूर करता. आनी ते सनबर्न ऑर्गनायज करपी आहा ताका कितें, हांव हे फावटी पयलींच कोर्टान वयतलो, कोर्टानसून स्टे हाडटलो. आनी जर तुमकां गोवन्साचेर जर पडल्यार ते सनबर्न ओनू बंद करा. कित्याक सांग, पोरू हांव झगडलेलो ते आमचे लोकल्स वेंडर आसता पळय, बारीक बारीक थंय आमलेट पाव बी करता, तांकां जागो दिवंक नासलो. तांकां लागून हांव झगडून तांकां जागो दिल्लो. म्हणजे हेतून डेन्सिटी कळटा. ते सनबर्न लोकलांक खातीर आसा कितें कॉर्पोरेट्सांक खातीर आसा. हे डेंजरस स्टेप गव्हर्मेंटा कडसून अपेक्षा केन्नाच ना. तरी पूण एज अ कॉमन सिटीजन म्हाजी एक अपेक्षा आसता कितें, हांव 2 उतरां उलयन कोणी तरी आयकचें आनी खंयच्या भुरग्यांनी आमच्या गांवकारांनी जागे जावचे. सो मागता आमच्या सगळ्या गांवकारांनी जागे जावचे. कित्याक सांग, हितून आमकां कांयच फायदो ना सनबर्नान. आमचे जर लायफ जर आसा जाल्यार आमी फाल्यां भीक मागून खात. फाल्यां लायफूच जर गेले ह्या सनबर्ना खातीर लाखांनी लोक येतले आनी सगळे जे येतले कॅरियर येतले. आनी गव्हर्मेंटा कडेन तितली फेसिलिटी ना कितें आमची कॅर घेवपाची. आतांच कंडिशन कितें जालां जाणा. सो हेचेर हांव पूर्णपणे निशेध करताय. हांव आमकां सनबर्न नाका. आनी हांव आय विल बी फर्स्ट पर्सन टू गो इन अ कोर्ट. थँक्यू व्हेरी मच. हांव बलवीन तुकाराम मालवणकर. सांगपाचें म्हणजे मेन मुद्दो खंयचो आसा. तूं? हांव शापोरा. आनी सांगपाचो म्हणजे मेन मुद्दो आहा. आयज 10 म्हयने जाले, सुवेवस्थीत जाले. आयज कोरोना म्हणटा क्वीट म्हणून लोकांचे सगळे बंधन आसले. आयज गव्हर्मेंट सांगता बंधन. आयज गव्हर्मेंट असो म्हणटा की ना, आयज धार्मीक स्थळां आहा थंयसर ते अमके उपकारना, कितें कोण उपकारना थंयसर. हांव गव्हर्मेंटा कडेन विचारतां, आयज तुमी 1 तारखेक हो काजिनो सुरू केल्यात. वो काजिनोचेर धार्मीक स्थळा पेक्षा ह्या काजिनोन लोक सुवेस्त जाता. वो कोणाच्या भल्याक, गोंयकारांक, हे गोंयकाराच्या भल्यांक न्हू. हे आख्खे पणजे कोवीड म्हणटा पळय, म्हणटा कोरोनाचो जबरदस्त झटको बसोन आख्खे गोंय काबार जावंक. आयज 16 लाख म्हणटा आमचो लोक आहा पळय, तितून तो कमी म्हाका 14 लाख बीन उरला मरोन. इकडे मरोन, कोरोनान मरोन, इकडे मरोन. हेजी मात गव्हर्मेंटान रिकॉर्ड करूंक ना. हे काजिनो कोणाचे, गोंयकाराचें पोट भरूंक काय गोंयकारांक ही एक ती पीड हाडटा. गोंयकार आमच्या अशें आहा की एक भावार्थान चलता. आनी हो काजिनो येयलो म्हणजे गोंयकार, आमच्या गव्हर्मेंटाक गोंयकार ही जाले जड. गोंयकार नाका. जी इकती पिढा हाडून जी गोंयकारांक हांगाले भायर घालून गोंयकारांक वयर काडपाचें चिंततात. हे गोंयकारांक न्हू, गोंयकारांक काबार करून ही इकती पिढा हाडून आमच्या गोंयांत सोडटात. कित्याक ही इकती पिढा हाडप म्हणजे चुकात. जर असो हो काजिनो आमी म्हणटात तुमी हाडून, तशें आतां सनबर्न आतां 27, 28, 29 तारीख हे आमचें बरें करपाक न्हू, हे गोंयकारांक सोगोवपाक. अरे काल तुमी म्हणटा महाराष्ट्राचो चीफ मिनिस्टरान कितें म्हणलें, गोंयांत ड्रग्साचें हें चलता. हांव पळयतालो भाशण करतना तेन्ना तर हें तर अशें चलता. तर हो गोंयांत खंयसर पिकता तो गोंयच्या गव्हर्मेंटान तरी दाखोवचो. एक जबाबी जाल्ला. गोंयचो गव्हर्मेंट फक्त ताळयो वाजयता आनी आपलें पळयता. हे जाणा का म्हाज्या गोंयकारांनी लक्षांत धरात.
हे तर अशें येत जाल्यार हांवें नरकासूर जावन तुमकां मरचें पडटलें. कशें मांगर पडलें गेल्या वर्साचे नरकासूर रूम काडटात तशें आमी गोंयकारांक अशेंच मरचें पडटलें कित्याक हे गोंयकार गोंयच्या गोवोरमेंटाक नाका. सांगपाचो उद्देश म्हणजे अशें मेन टुरिजम मिनिस्टर गेल्या हेका टुरिजम मिनिस्टर आमचो थंय सानबनाक लागलो ताका तेजी रूच लागली. एक तो नाचता म्हणून ताका मजा दिसली की त्या खेळाक लागून आपूण एक परत नाचपाक लागून ताका अशी उमेद येयल्या की आपूण सानबन हाडचें आनी आपूण त्या सानबनाक नाचचो. पूण ताका खबर तो सानबनाक नाचतना तो सानबन कोरोना कोवीड जावंक शकता आनी ती कोवीड तो आपले ज्यो आमदार आहा तांकां घालूंक शकता आनी पुऱ्या गोंयांकूय सप्लाय करूंक शकता. हो विचार करता ते ह्या उद्देशानूच तो म्हणटा की सनबर्न जाय. हे म्हाका जर तर हे सनबर्नाक तर तुमी हे दिता ताकद जाल्यार आमचे धाकटुले हॉटेलकारांनी कोण बाबा 4 जाण मेळून पळय जे हें करतात एक धाकटुल्यो पार्ट्यो बर्थडे पार्टी जावं एक पार्टी तांकां कित्याक लायसनां दिना तुमी पार्टी करपाक. तेय डिस्टन्सान करूंक शकता ताका लागून आनी फक्त तुमी दितात सनबर्न आनी आमी कोण कोण न्हू गोंयकार. अरे गोंयचे मत आनी गोंयकारांनी ह्या हातींनी तुमकां शिक्को मारलेलो कित्याक गोंयचें बरें करतले पूण तुमकां गोंयकार जड जाल्या गोंयकार तुमकां नाका जाल्या गोंय तुमकां इकती पिडा जाल्या गोंयकार आनी तुमकां इकती पिडा भायली हाडून गोंयकार चलोवपाचें म्हणून तुमी हें करतात. अरे बाबू चिंत मात तरी तुमी टुरिजम मिनिस्टर एकदां नाचले परत आतां नाचोंक वचो नाका. परत हे लॉकडावन परत हे कोवीड चालू आहा हे कोवीड लागत जाल्यार तुजे टायम जाल्लो 60च्या वयर म्हणटा चड लागता आनी धाकटो माणूस सुवंक लागता पूण सांबाळून मातसो तोंडाक बांदनाले तर कपडे घालून नाचतना जे कोवीड हे दितात दोतोरांक पळय ते इतकेच सांगून देव बरें कर म्हणटा. I am Michael D'Souza, Chairman of Anjuna Kaisoa Biodiversity Management Committee and resident of Kaisoa, Sapora. Today, the 1st of November, casino has been allowed to operate in Goa. It was the same BJP government which had been harping that they will take out the casinos and Kamka casino naka parikarache time. And आता तुम्ही continuously you are giving them licenses and you are increasing the timings of the licenses. What exactly are you trying to do, Mr. Pramod Sawant? Are you trying to make Goa a COVID center of COVID spreadness, or are you trying to stop this coronavirus? The way you are operating and giving license for casino, it looks like you are interested in continuing the COVID pandemic. If this is the case, where are we going supposed to go? Are we not the residents of Goa? Just because you were not born and brought up in Goa, that doesn't mean that you should not have love for Goa, Mr. Sawant. Please listen to the voices of the Goans and please let the children of Goa stay in peace. Because like this casino, you are also going to bring on December 25th, 26th, 27th, 28th, 29th, you are going to bring the sunburn. And you and your tourism department and even the event people are saying that we are going to follow norms of COVID standard operating procedures. Kindly tell me, is COVID procedures not supposed to be followed during the rallies of Mr. Modi, Mr. Amit Shah and Mr. Janata Dal Nitish Kumar? Are they not operating under as standard operating procedures? But if you have one look at the TV and you see the way the people are just falling over each other and the way it is that standard operating procedure is put at a big joke, it is made of such a big joke, that do you think that in Goa you will be able to operate under these circumstances of standard operating procedure? I don't think so. Please do not put the people of Goa under risk. You have done enough to destroy Goa. Goa is considered to be the Rome of the East and you have destroyed it completely, and now you are going to destroy it more further. You are going to even destroy the people of Goa. Open the religious places like churches, temples and all. But you want to open up commercial activities. I understand commercial activities are necessary, but not like this. Now, this sunburn, of what use is sunburn to us Goans? Kindly, Mr. Chief Minister, please explain to us of what is it
good does it do for the local Goans? Yes, certain people, their rooms are gone, especially projects, they give their whole rooms and all for this Sunburn staff, so they will make profit. But the remaining, all the other small motels and all which are run by Goans, run at a complete loss, because at that time there is a big crowd, Christmas season, there is a big crowd of this Sunburn tourists coming here. The tourists which are supposed to be coming for Christmas to visit Goans, and which are the tourists which we require, do not want to come during the peak hours and during the traffic jams and all that noise pollution and also with the dust pollution. They don't want to come in this area. So you are basically killing us. So Mr. Pramod Sawant, kindly, if you want to give them license during non-peak hours, like before December and after January. We don't mind this coming after, but not during our peak season when we can make some 2 rupees or 10 rupees. Please. It was heard by Mr. Lakshmikant Pasekar. He had done it. He had not allowed these people to come during the peak season, and that is why Sunburn had gone out of there. And now these people are trying to bring Sunburn during our peak season and kill us. साडी शॉपिंग करपाक आता बेळगांव वचपाची गरज ना. पणजीतल्या बॉम्बे बाजारात तुमका दर्जेदार प्रकारच्या साड्यो खरेदी करपाक मेळटा. नवीन व्हंकलेक नववारी असो किंवा उत्तर भारतीय लेहंगा, सिल्क साडी किंवा कॉटन साडी, तुमची पसंत आणि आमचे कलेक्शन. साडी स्वतः खातीर खरेदी करा किंवा गिफ्ट करा. बॉम्बे बाजार, 18 जेल रोड, पणजी.